इश्टानो, करंजाळे हांगा ओशन मॅन इव्हेंट ज्या तरेन आयोजीत करपाचो यत्न जालो आनी उपरांत तो सगळो ताचो फिजल आउट जालो, हाचे वयल्यान खूब चर्चा गोंयभरांत आयकपाक मेळ्ळी. हो इव्हेंट करपाक खातीर कोण फुडाकार कोणाचो आशिल्लो हो सुद्दां आतां एक वेगळो चर्चेचो विशय आसा. इश्टानो, ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे हाणें एक गंभीर आरोप हालींच नुकतोच केल्लो. ताचे म्हणण्या प्रमाण करंजाळे हांगा जाल्लो ओशन मॅन इव्हेंट हो एका IPS अधिकाऱ्यान सगळो फुडाकार घेवन केल्लो. पूण खुद्द ट्युरिजम मंत्र्यानच जेन्ना सांगलें की एक IPS ऑफिसर ह्या सगळ्या हातून आशिल्लो, हे लोक गोंयांत येता, 3 वर्सां रावता, हांगा काम करता आनी 3 वर्सां जाल्या उपरांत गोंय कितें हें तांकां कळना आनी ते अशे तरेचे लोकांच्या मना विरुद्ध अशे तरेन कांय गजाली करता आनी लोकांचे वायटपण ओडून घेता. आमी ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसूं किंवा GTDC आसूं, आमचो हातूंत कांयच सहभाग नाशिल्लो अशें ताणें स्पश्ट केलें. हें जाल्या उपरांत, तांचो स्टेटमेंट आयल्या उपरांत गोंयच्या DGPन परत ताचेर आपलें क्लॅरिफिकेशन दिलां. आतां मंत्री जेन्ना अशे तरेन क्लॅरिफिकेशन दिता, म्हणजे जेन्ना असो स्टेटमेंट करता, तेन्ना जर ताचेर कितें क्लॅरिफिकेशन आसा जाल्यार गृहमंत्री या नात्यान मुख्यमंत्र्यान ताचेर एक स्टेटमेंट दिवपाक जाय आशिल्लो. ताच्या जाग्यार DGP हो ट्युरिजम मिनिस्टराक चॅलेंज करता आनी तो सांगता की आमचो हातूंत कांयच सहभाग ना, खंयचोच IPS ऑफिसर ह्या इव्हेंट आयोजनांत खंयच ना आनी हो आरोप सारको ना. ताचें म्हणणें की आपूण चवकशी केल्या, पुलिसाचेर कोणेंच दबाव हाडूंक ना आनी कोणूच ह्या हातूंत आमचो मनीस ह्या हातूंत आयोजनांत ना. आतां जर ह्या आयोजनांत कोणूच ना, ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा आपूण ना, GTDC आपूण ना आनी पर्यटन मंत्री सांगतात तशें त्या पद्दतीन IPS ऑफिसरूय ना, जाल्यार मागीर तातूंत आसा कोण हो प्रश्न उपस्थित जाता आनी तातूंतल्यान खूब प्रश्नय निर्माण जाता. ह्या प्रश्नाची जाप आतां कोणाक नाल्यार कोणाक फुडें येवन दिवची पडटली.